कालच्या म्हणजे परवाच्या मध्यरात्री जो पहलगामाचेर जो एटॅक जो जाल्लो आशिल्लो आणि ताका प्रत्युत्तरान आदरणीय भारताच्या पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी यांच्या फुडारपणा सकल प्रत्युत्तर दिल्लें आसा आणि अशा ह्या ऑपरेशन सिंदूर तो यशस्वी जावन तो आतंकवाद आसा तो जमीनदोस्त मुळा पासून उकडून उडोवपाचें काम धैर्यशील अशें काम आमच्या आर्मी आणि जे वैमानीक जे आशिल्ले तांच्यांनी सुरळीतपणे व्यवस्थीत पार पडिल्लें आसा आणि संपूर्ण जगा भितर भारतान एक संदेश दिल्लो आसा जो भारताच्या वाटेक जो कोण येतलो ताजी वाटूच लायतले हो खणकर असो संदेश जो आसा तो संपूर्ण भारतीयांच्या वतीन आज खूप महत्वाचो आसा. प्रत्येक आयिल्ले दिसा शेजारचो देश जो आसा तो पाकिस्तान ताचेर प्रत्येक बॉर्डरीचेर आशिल्ली ती भिरांकूळ जी आसा ती भिरांकूळ परिस्थिती आज संपूर्ण भारतीयांक एक ह्या सरकाराचेर एक विश्वास आयिल्लो आसा, एक धाडस आयिल्लें आसा. आमी खंयच वोगी रावपाना आनी हो म्हाका दिसता संपूर्ण जगाक सुद्दां हो संदेश जावन आसा. जशें हांवें म्हणिल्लें त्या प्रमाणे हांव जे पहलगामाचेर आनी खास करून नवें कपल म्हणजेच जो भावनीक आनी तांचे काल हांवें इंटरव्यू पळयलेले आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो ते पहलगामाचे एटॅक जाल्लो त्या वेळाचेर जे मृत्युमुखी पडिल्ले आशिल्ले त्यांच्या आत्म्याक चिरशांती लाभची आणि देश प्रथम हे कर्तव्याची जाण आणि ह्या कर्तव्याची भान प्रत्येकान दवरून मातशी सुद्दां जर कोणाचेर जर अचूक असो एक डावट जर आयलो जाल्यार तंतूत रोखडेच त्यो संस्था ज्यो आसात खास करून पुलीस किंवा CRPF किंवा मिलिटरीज यांचे कडेन कळोवचो इतलोच म्हजो संपूर्ण देशवासियांक एक आव्हान जावन आसा. आणि अशाच ह्या वेळाचेर आमचे केंद्र सरकाराचे आदरणीय पंतप्रधान बाकीचे सगळे मंत्रीगण आणि खास करून मिलिटरी फोर्स यांचे हांव मना पासून खूप अभिनंदन आणि आभार व्यक्त करतलो. आणि जो खणकर बाणो जो आज तसोच उबो रावपाक जाय तो विश्वास आज गोमंतकीयांच्या बरोबर भारतीय जे आसात तेंच्यांनी असोच ह्या सरकाराचेर दवरचो अशेंच म्हजें सगळ्यांक मागणें आसा. आमी पळयता की गोमंतकीयेक हांव सांगपाक सोदतां, हात जोडून हांव सांगपाक सोदतां की जे तुमचे भाड्यान घरांनी तें भाडें तुमी दवरतात ताजी सविस्तर माहिती लिपो नाकात. आमचे पुलीस स्थानकान तांचे कडेन व्हेरिफिकेशन किंवा हे त्यांचे आधार कार्ड घेवन हे आमचे कडेन भाडें मागपाक भाड्याक रावपा खातीर आयिल्ले आसात हे कृपा करून ते निदर्शनां काडून दिवचें इतलेंच म्हजें गोमंतक्यां कडेन मागणें आसा. पयशांच्या आहाराक लागून कोणीनूय जर प्राणघातक असो हल्लो जर केलो जाल्यार सरकाराक दोश तुमी दिवचो न्ही इतलेंच म्हजें. हे जे कोण भाडेकरू जाणीन दवरलेले आसात तांकां हांव सांगपाक सोदतां सरकाराच्या वतीन आणि खास करून इवन म्हजे विलेज पंचायत जे आसा त्या विलेज पंचायतीच्या प्रत्येक वेळाचेर ग्रामसभेक हो मुद्दो उपस्थित जाता आणि त्या ग्रामसभेच्या मिटिंगेक आमी सगळे फोर्स करतात की प्रत्येकान आपले भाडें जर दवरलेलें जर आसा जाल्यार तुमी तेजी रितसर त्या भाडेकरूंची माहिती दिवची. हांगा कितें जाल्लें आसा, हांगा आमकां एखादो टॅक्स लागतलो किंवा बाकीचे सगळे आमकां लायटीची बील हें बील कोण कंप्लेन करतलो म्हणून ही लिपोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा पळय तो एकदां तेंचेच माथ्यार येतलो, तेंच्या पथ्यार पडटलो आणि तो दीस गोंयकारांचेर आनी तुमचेर येवपाक जावपाक दिना. म्हणून पयशांच्या खातीर हे लोक जर अशे तरेची माहिती जर लिपोवपाचो प्रयत्न जर करता जाल्यार हो
हो हो हो जो सरकारान जो आज फतवो काडिल्लो आसा ते फतव्याचे निव्वळ भंग जावन आसात. फाल्यां सकाळी आमकां कोणाक जबाबदारी धरची न्ही किंवा टेनंट व्हेरिफिकेशन केले नंतर ज्यांच्या कंप्लेनीचे अंतर जे घरान जे कोणाचे जर जर भाडे जर आसात जाल्यार त्यांचेर योग्य ती कारवाई करपा खातीर आमीनूय गोंयचे मुख्यमंत्री आनी प्रशासनाक आमी तांचे बरोबर आसतले अशेंच म्हजें सगळ्यांक मागणें आसा किंवा आव्हान आसा.